म्हादय ट्रायब्युनलाक 8वें एक्सटेंशन दिल्लें आसा. असो कितको तेंप व्हायट एलिफंट पोसपाचो आसा म्हणून खबर ना. आनी तेंय दिलां तें एक्सटेंशन 6 म्हयन्याचें न्हू तर पुराय 1 वर्साचें. ताजे परस सरकारान सुप्रीम कोर्टान आसा ती केस एक्सपडायट करपाची चड गरज आसा. एक्सक्लुझीव डेट घेवप आनी एक्सक्लुझीव डेट घेवन पुरायपणान तें कंप्लीट जायसर तांणी तें एक डिसिजन एका कंक्लुजनाक येवप चड गरजेचें आसा. पूण सरकार आमकां आपूण कोर्टान गेला आमी कितें करता अशें म्हणून लोकांक फटयता आनी लोकांचेर ह्यो नाका आशिल्ल्यो उदक लायताच दोळ्याक न्हय तर वेगवेगळ्यो चादरी घालतात तांचेर आनी तांचे दोळे बंद करता म्हणजे तांकां कांयच दिसूं नये असो सरकाराचो हेतू आसा. आनी जर अशे तरेन काम फुडें गेलें आसत तें म्हादयचें कितें जातलें तें आमकां खबर ना. कालच एक मनीस मेळिल्लो चडणेचें म्हण लागलो हें येतालें कितें म्हणटा ताका चडणेचें नुस्तें येतालें. चडणेचें नुस्तें येतालें म्हणजे उदक जेन्ना फ्लो येता उदकाचो त्या फ्लो बरोबर उदका बरोबर नुस्तें वचपाक भिता आनी तें ऑपोजीट डायरेक्शनान वता तेन्ना तें आयदर शेतान हे सायडीक पडटा किंवा दुसरे सायडीक पडटा आनी तें नुस्तें तें आज मेळना कित्याक न्हंय जो फ्लो आसता तो फ्लो ना. हें आजूच न्हय फाटलीं कितलीं वर्सां ते नुस्तेकार लोक सांगतात. म्हणजेच म्हादयत उदक कमी जालां हाजें हें आमकां खबर आसा. आनी म्हादयत उदक कित्याक कमी जालां तर उदक तांणी कॅनल बांदून व्हेलां. आनी जेन्ना प्रवाहाची मिटींग आशिल्ली त्या प्रवाहाच्या मिटिंगेक तांणी सांगलां अशें म्हाका आयकुपाक आयलां की तुमी इन्स्पेक्शनाक येवं नाकात कणकुंबेक एट द प्रोजेक्ट सायट. कित्याक तर मॅटर इज सबज्युडीस. जर मॅटर सबज्युडीस आसा म्हणून जर तुमी इन्स्पेक्शनाक येवं नाका म्हणटा जाल्यार तुमकां मात जाय तें करूं येता. मॅटर सबज्युडीस आसतनाच 2010 तांणी तो कॅनल बांदिल्लो आनी तो कॅनल बांदला पळय तेन्ना मॅटर सबज्युडीस नाशिल्लें असो प्रस्न येता. हो कॅनल 2010चो आनी आमची जी केस आसा ती 2006ची. गव्हर्मेंटान जो कोर्टान गेला गव्हर्मेंट तो 16 नोव्हेंबर 2006 आनी हें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा तें 2010. म्हणजे तांकां कन्स्ट्रक्शन करपाक प्रॉब्लेम ना, तांकां हें करपाक प्रॉब्लेम ना. पण आमी एज म्हादय बचाव अभियान कोर्टान वचूंक शकना बिकॉज वॉटर इज अ स्टेट सब्जेक्ट. आमी कोर्टान वचून तांकां ऑब्जेक्शन हाडूंक शकता ओन्ली ऑन एनवायरमेंट एंड इकॉलॉजी. म्हणजे ते आपल्याक जाय तें करता आनी आमचो सरकार उबी रावन पळोवन घेता. म्हणून हांवें एक पत्र बरयलें. सरप्रीत सिंग गिल हू इज अ मेंबर ऑन द प्रवाह कमिटी आनी त्या पत्रान ताका बरयलें की ते जर म्हाका खबर ना जर ते सांगता आसत तुमी इन्स्पेक्शनाक येवं नाका कित्याक मॅटर इज सबज्युडीस जाल्यार वेन द मॅटर इज सबज्युडीस कॅन दे कंस्ट्रक्ट द डॅम. तेन्ना हाचेर तुमी लक्ष घालात अशें ताका सांगलां. म्हाका जेन्ना खबर कळ्ळी ही सबज्युडीस मॅटर आसा म्हणून ते कांयच करूंक सोदी म्हणजे इन्स्पेक्शनाक वचूं नये अशें म्हणटा म्हणून तेन्ना म्हाका मेळपाचें आशिल्लें म्हणजे कमिटीक मेळपाचें आशिल्लें टू द चेअरमॅन. हो चेअरमॅन फ्रॉम महाराष्ट्रा आनी बाकीचे मेंबर आसात. तीन स्टेटीचे 3 मेंबर प्लस सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे 3 काय 4 मेंबर म्हणून 7 मेंबराची ती कमिटी. फाटली जी मिटींग जाली ती थोडे टॅक्निकल सब्जेक्टाचेर ते उलयले. म्हणजे गोंय सरकार इन म्हादय बेजीन उदक आडावपाक कितें करूंक शकता आनी तांचे टॅक्निकल बाकीचे प्रॉब्लेम आसा. पूण ते बाबा उदक आडायलां तांणी ताजेर कितेंच विचार जाल्लो ना. म्हणून म्हाका त्या चेअरमॅनाकूय मेळूंक जाय आशिल्लें. पूण त्या मिटिंगे पयलीं ही म्हाका खबर कळटकच रोखडी 2 दिसांनी मिटींग आशिल्लें पूण ताका मेळूं ना. पूण ताका मेळूनय सांगपाचें आसा की तुमच्या मनान कितें आसा. ते कन्स्ट्रक्शन करूंक शकता आनी फक्त तुमी इन्स्पेक्शनाक वचूंक शकना. म्हणजे कर्नाटका गव्हर्मेंट हांचेरूय वागरें घाल्ल्या भशेन दिसता. म्हणून
एकूण सगळोच सिच्युएशन अशें आसा की कर्नाटकाक फेवरींग आशिल्ल्या भशेन दिसता. सरकारान लक्ष घालूं जाय आनी जाग्यार घालूंक जाय, नाजाल्यार ते एकदां उदक गेलें म्हणटकच फुडें जावचें ना. युरोपान खंय 1000 लोक मेले गरमी पसून. हीच परिस्थिती गोंयांत हाडपाचेर आसा. युरोपा सारकिल्ल्या हातून जर 1000 पटींनी खंय हे AC विकते घेवपाची हें जालां, म्हणजे वाडल्या रेट वाडल्या. आनी AC वाडून वाडून गोंयांत कितें जावपाचें आसा? ते तरी लोक श्रीमंत, हांगा लोक गरीब लोक खंयचो AC वापरतले. म्हणटकच गरिबाच्या किंवा गरीब जनतेच्या हिताचे बाकीचे हेर प्रस्न तुमी सोडोवच्या परस तांचो बेसीक उदकाचो प्रस्न सोडोवचो अशी म्हजी सरकारा कडेन मागणी आसा. सरकारा कडेन हे फॅसिलिटीज दिया म्हणच्या परस उदक दिया हें चड म्हत्वाचें. जे मेंबर आशिल्ले ते मेंबर जे मेंबर आशिल्ले त्या मेंबरांनी लक्ष घालूं जाय भितर. आनी जर ते मेंबर लक्ष घालूंक शकना जाल्यार ते मेंबर जावन कितें उपयोग? फाटले खेप सरकारा कडेन आमी मागिल्ले म्हादय सेलाक पसून एक इंजिनियर हें करचो म्हणून अपॉयंट करचो म्हणून, आनी तांणी अपॉयंट केल्लोय बी. पूण ताजो टर्म 1 वर्स जालो आनी ताजो टर्म तोय वतलो तेन्ना सरकारान नवो तरी एक मनीस तयार करचो जाका जाण आसा म्हादयच्या प्रॉब्लेमाची आनी म्हादयचेर इफेक्टिवली तो आपली मतां मांडटलो अशा मनशाचो अपॉयंटमेंट करपाची गरज आसा. इतकेंच न्हय तर सरकारान पावलां घालून ताजें एरियल इन्स्पेक्शन करूंक जाय. ते म्हणटाले ते प्रवाहाचें काम पयलीं डिमांड केल्लो, आमी केल्लें पूण परत आमी तो डिमांड करता. आनी हे उदकाचो प्रॉब्लेम जर हें इतकें जालें, हें जालें कळसाच्या बाबतींत. बंडुराच्या बाबतींत तांणी कन्स्ट्रक्शन केल्लें, कन्स्ट्रक्शन म्हणजे इन द सेन्स तांणी लिफ्ट इरिगेशन पायपां घालून केल्लें, तें डिसमेंटल केलां. कदाचित तांकां भंय दिसला आसत हे इन्स्पेक्शनाक येत म्हणून प्रवाह पूण प्रवाह तांणी सांगला म्हणून गेलेंच ना. पूण आमची परत एक मागणी आसा की प्रवाहान मातशें लक्ष घालून इन्स्पेक्शन करून ग्रावंड रियलिटी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूं जाय. ना जाल्यार हे प्रॉब्लेम वाडत वतले आनी तें उदकच ना जावन वतलें. एक्चुअली आम्ही चीफ मिनिस्टराक मेल आमी अजून एक चीफ मिनिस्टराक मेयिल्ली आनी तेन्ना ताणें आमकां अश्युरन्स दिल्लें की ही वील लूक इन टू द मॅटर ऑन अ प्रायोरिटी बेसीस म्हणून. केन्ना तें ऑगस्ट ऑलमोस्ट वर्स जावपाक आयलें ऑगस्ट. सो ताणें आमकां अश्युरन्स दिल्लें की ऑन अ प्रायोरिटी बेसीस आपूण म्हादयचो प्रश्न ही वील लूक इन टू इट म्हणून. आमी अशी मागणी केली ड्रोन हें करून एरियल सर्वे करून ताजेर हें जावपाक जाय म्हणून. पूण तशें कांयच जावना. इनफॅक्ट प्रवाह आनी ते हे ट्रायब्युनल दे आर जस्ट डिली डेरिंग टॅक्टिक्स आनी आमकां दिसना की गोवा गव्हर्मेंट इज सिरियस एट ऑल अबाउट दीस इश्यू. आनी आतां अशी गरमी जावपाक लागल्या, जुलयान पावस ना आनी हें ना. आनी आतां आनी म्हादयचें मॅडमीन सांगलेल्या प्रमाणे म्हादयचें उदक डिप्लिशन जायत आसा. हाचे वयल्यान कळ्ळें एग्जाम्पल दिलां तें नुस्त्याचें. सो इट इज व्हेरी क्लियर. आनी म्हादय जर डायवर्ट जाली, ऑलमोस्ट जावपाच्या मार्गार आसा, जाल्यार एज इट इज आमकां उदक ना, एज इट इज हांगा पावस पडना, एट इज गरमी जाता, इट वील वर्स्ट सिच्युएशन जावपाचें आसा. बट स्टील I think the Goa government and the concerned authorities, whether it is tribunal or Prava, they are not at all serious about this issue. रिस्पॉन्स किती आसले? तुम्ही जे लेटर केला न्ही त्याचो रिस्पॉन्स आयला तुमकां कितें? आदल्या दिसा गेल्ले आमी कोणाचे आदल्या दिसा मिटींग आशिल्ली 10 तारखेक पळय, ताच्या पयलीं 2 दीस जस्ट टू लेट हिम नो कितें म्हणून की जर कर्नाटका गव्हर्मेंट ऑब्जेक्शन हाडटा बिकॉज द मॅटर इज सबज्युडिस जाल्यार ती फूट तांणी कन्स्ट्रक्शन तांचें चालू आसा. सो अजुनूय तुमकां कांय रिप्लाय येवना आनी आय एम नॉट एक्सपेक्टींग रिप्लाय. म्हाका प्रवाहाच्या मिटिंगेक तांणी तोंडूच उकडल्या पुरो आनी सांगल्या पुरो
if that matter is sub judice, how do you do the work? If you are doing the work, let us have the inspection as well. इतक्याच म्हणजे अपेक्षा आसा तुमच्या कडल्यान आनी कांय नाशिल्लें. म्हणल्यार आतां तो पळय हो आसा तांचो चॅरमॅन, त्या चॅरमॅनाक मेळपाचें आसा तेन्ना पळय चॅरमॅन कितें सांगता तो. प्रवाहाचो चॅरमॅन. आणि तुमकां कितें दिसता गोवा गव्हर्मेंट सिरियस ना अशें दिसता ह्या बाबतींत? गोवा गव्हर्मेंट मात्त सिरियस ना अशें दिसता. काळजांतल्यान दिसता की गोवा गव्हर्मेंट सिरियस ना. नॉट एट ऑल सिरियस. तुमकां दिसता की प्रवाहा इज टेकिंग कर्नाटका सायड? ऑफकोर्स अशें जालें ना. दुसरें प्रवाहाचे मिटिंगेक हांगा तांचो अजेंडा आशिल्लो. अजेंडा कितें सम टॅक्निकल प्रॉब्लेम्स आनी तांकां घर रावपाक जाय, तांकां ऑफिस जाय, तांकां आनी कितें जाय, तांकां बाकीचे एम्युनिटीज जाय. तो तांचो अजेंडा आशिल्लो. NTS स्टाफ. पूण ते मादीक बेनिफीट कसो जातलो त्या अजेंडा तांकां सुशेग मेळ्ळो म्हणजे ते बरें काम करतले असो तो जोड तो जालो ना. आनी तुमी जेन्ना अजेंडा करता तेन्ना 50% ऑफ द अजेंडा इज ऑन युअर ओन सेल्फ. गव्हर्मेंट तांकां रिप्लाय कित्याक करना? हे सगळें वेस्टेज जाता. गव्हर्मेंटान तिनी स्टेटीनी पण 5 कोटी लागीं करून तांच्या पासून खर्चाची तयारी केल्या न्ही. 5 कोटी दवरल्या तांकां. 1 आनी 2 न्हय. तेन्नाय तशेंच आशिल्लें. ते माधुरीच्या नांवान सगळी व्हडली टीम वताली दिल्ली आनी ते रावताले पॉश हॉटेलांनी सगळें हें करताले. ते ना आनी आतांय आता ते सेम सिच्युएशन. त्या टीमीचे तुम्ही फायट करताले कोर्टान, त्या टीमीचे जे वयतालो अहवाल घेवन ते सगळे त्याच्यात कितें जालें? तुमकां कितें आयला रिप्लाय? ते टीमीचे सोडटली? ना ना आतां पळय, खरो एक एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड, एक सिनियर काउन्सील आनी एक गोंयचो एक आमचो एडवोकेट जनरल आनी ताचे बरोबर ताचो असिस्टंट, इतके लोक गेल्यार खूब जाले. हे कितें करतात तर हे लोक वतात पूण 5-5, 6 दोगांक घेवन वता बरोबर. सिनियर काउन्सील इज ऑल्सो फ्रॉम मुंबय. नांव घेना. मुंबयचो सिनियर काउन्सील तुमकां कित्याक घेवं जाय? दिल्लीचो घेयात मरे. म्हणजे तांचो एर फेर तरी तुमकां लागची ना आनी तांचो दिल्लीक रावपाचो हॉटेलाचो 5 स्टार हॉटेलाचो खर्च तरी कमी जातलो. तांकां परवा ना. आनी फाटलो जेन्ना रायट टू इन्फॉर्मेशनान रिकॉर्ड मागलो तेन्ना पळय तांणी पयशे खर्च केल्या. द बिल्स वर व्हेरी हेवी. म्हणजे जणू काय ते पिकनिकेक गेल्ल्या भशेन जाता. फाटल्या एडवोकेट जनरलान एक मागणी केली की तूं प्लग दोज होल्स. हातून पळय जें उदक वता त्या उदकांतले हे होल आसा ते प्लग करचे आफ्टर मनसून. ते केले काय ना केले हें आमकां खबर ना. आनी मनसुनान उदक हातून वता, दर्यान वता म्हूण तुमी वापरल्यार जाता अशें कितें तरी कंडिशन आशिल्लें. पूण ते इन्स्पेक्शन करतकच कळटलें. तर ते इन्स्पेक्शन करपाकूच जाय. आता तुमची डिमांड मेन कितें आहा? आमचो डिमांड प्रवाहान सिरियस जावचो, इन्स्पेक्शन करचें आनी जर इन्स्पेक्शनाक तांकां कितें कमी जर दिश्टी पडलें आसत जाल्यार तें बंद करचें. प्रवाह कमिटी म्हणटा. प्रवाह कमिटीन प्रभा कमिटी तें बंद करचें. ताज्या नंतर ते पळय आनीकूय कन्स्ट्रक्शनां तांचो प्रोजेक्ट चालू आसा इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन. ते करूंक शकना कित्याक आमकां ऑर्डर मेळिल्ली आसा. नो वर्क अश्युरन्स दिल्लें आसा तांणी आमचे केजीन. नो वर्क वील बी डन, नो वर्क इज डन आनी नो वर्क वील बी डन इन फ्युचर. म्हणून ते करूंक शकना. म्हणटकच हांगा ते कळ्ळें करूंक शकना. तशेंच तांणी नेर्सेकूय करूंक जायना. कित्याक हांगचें ऑलरेडी जालें. नेर्सेक ते करतले जाल्यार तांकां झाडां मारची पडटलीं. जाल्यार तांणी झाडां मारपाचें मार्कींग केल्लें आसा. तांकां तें मार्कींग करपाक कशें अलाव केलां? बरें, जेन्ना मॅटर वॉज सबज्युडीस तेन्ना तांणी 40 घरांक नोटीस वेकेट करपाक नोटीस सुद्दां दिल्ली आसा. काय करपाक शकता, बाकीचेच काय करूंक शकना. दिस इज समथींग रॉंग आनी दिस इज ऑब्जेक्शनेबल. आनी हें कोणें पळोवप आसा? हें गव्हर्मेंटान पळोवप. कित्याक तें आमच्या हातून हें ना. for non-government organization, they cannot interfere with the diversion of water or distribution of water. They can just look after the ecology and environment.
प्रवाह कमिटी लोकल मेंबर्स लोकल आमचे कोण आसा? लोकल कोण ना? लोकल असे ना तो हा. आमचो पळय जो कमिशनर कम सेक्रेटरी ऑफ वॉटर रिसोर्सीस सरप्रीत सिंग गिल आसा तो आमचो इज आय एस ऑफिसर आणि आमची म्हादई सेल म्हणून आसा त्या म्हादई सेली इज हेडींग तो एक आसता आणि चीफ इंजिनियर आसतलो पण गोवन ना. गोवन चीफ इंजिनियर गोंयचो WRD. डब्ल्यूआरडीचो चीफ इंजिनियर गोवन हा WI. तो आसतलो आणि तो सेल म्हादईचो सेलाचो तो चीफ आसतलो 2 आणि हो सरप्रीत सिंग गिल 3 तेणी हे गोंयचे जाले. तशेंच तांचे चीफ इंजिनियर आसतले तांचो मेंबर ऑफ प्रवाह आसतलो आणि तांचो चीफ इंजिनियर आसतलो. पूण हे सगळें काम आमच्या ह्या लोकांनी करूंक जाय. ते काम प्रवाह कमिटी जे इन्स्पेक्शन करता न्ही मॅडम हय ते पब्लीक करूंक शकना प्रेस कॉन्फरन्स घेवन पब्लिकाक करूंक कळपाक करीत ना न्ही ते ते turn on. They are not करूंकूच ना doing. तांणी Till today we don't know what is दे happening. आर नॉट अलाउड. एकदम एक गेल्ले ते तांकां व्हडलो बोवाळ केला तांणी. म्हणजे इतक्या सगळेच लोक कर्नाटकाक कित्याक भिता असो प्रश्न पडटा. बरें कर्नाटका कडेन उदक ना म्हणून ना कर्नाटकाची बेनी हल्ला न्हंय आसा जाका राजेंद्राक एकदम बरी खबर आसा. इट्स व्हेरी क्लोज टू धारवाड आनी हुबळी. तातूंत कचरो भरिल्लो आसा तातूंत गार्बेज आसा आनी उदक ना. ताका त्या न्हंयक हुंवार येता आनी कुशीचे पांय हुबळीचे गरीब लोक रावता त्या झोपडपट्टींतल्या लोकांक पावसान थंयच्यान भायर सरचें पडटा. ही कर्नाटकाची परिस्थिती आसा पूण तांचो दोळो मात म्हादईचेर आसा. मॅडम तुम्ही म्हणलं की 1 वर्सा एक्सटेंड जाला आतां आणि त्याच्या मदीं इलेक्शन जातले. इलेक्शन जालें आणि इन केस गव्हर्मेंट चेंज जालो म्हादईचो हा तो ड्रॅग जातलो रिजॉल्व जातलो असो दिसता तें तुमकां? कशें कळटलें? तुमकां कितें दिसता पर्सनली? तुमी इतकी वर्सां जाली म्हाका कितें दिसता जाल्यार सांगता पळय. कोर्टान गेली आमी 2007 आतां 2001 येता. एकाक जेन्ना म्हादईचो इशू जालो तेन्ना कर्नाटकाचो चीफ मिनिस्टर SM कृष्णा कडेन हांव वचून सांगलें की बाबा हाचेर मातशें लक्ष घाल. तुमकांय उदक मेळचें ना आमकांय उदक मेळचें ना. आनी हांव ताका विश करपाक गेलें न्यू इयर ह्या साल म्हणजे ह्या सेंच्युरीच्या पयलें वर्स. तेन्ना हांव काँग्रेस प्रेजिडेंट रिस्पेक्टफुली उलयलो पूण एक तरेचो हें अशें तूं आनी वेळ कितें सांगता आपल्याक हें अशें तरेन अशें. बट ही नेवर डीड एनीथींग अगेन्स्ट म्हादय. 2002 मनोहर पर्रीकर ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन वाजपेयी कडेन गेले. वाजपेयीन सरळ सांगलें कीप द मॅटर इन होल्ड. कळ्ळें? 2006 पर्यंत कांयच जालें ना. 2006 नंतर नाटकां सुरू जालीं. खंयचो गव्हर्मेंट कितें गव्हर्मेंट आमी कांय उलयना. गव्हर्मेंट इज गव्हर्मेंट. प्रत्येकाक 28चेर नजर आसा 2चेर दुर्लक्ष आसा. 28 MP एके वटेन आनी 2 MP एके वटेन अशें हें नाटक चल्लां. म्हणटकच 28 MP आनी 2 MP हाचो विचार करपा परस मनीसकायेन जेन्ना विचार करता तेन्नाच गजाली फुडें पावता. जेन्ना फक्त राजकारणाचेर आनी मेजॉरिटीचेर लक्ष दिवन मनीस फुडें वता तेन्ना कांय घडना. बरें घडना काय. म्हणटकीर फुडें कितें करतलें आमच्यांनी कांय सांगूंक. नंतर हेवटेन 2007 दिगंबर कामत चीफ मिनिस्टर आसतना ताणें 2007 आमी गेलीं कोर्टांत. 2007 दिगंबर कामत आसात. 2007 कोर्टांत गेलीं अगेन्स्ट म्हादय आनी ताच्या नंतर 2006 ताणें प्रवाह स्थापन केलो. प्रवाहाचें रिप्लाय म्हणजे आमकां अवॉर्ड 2018 आयलें 14 ऑगस्टाक. 2018 ते 2026 गव्हर्मेंट करता कितें? व्हायट एलिफंट पोसता. पोसपाची गरज ना. एक्सपर्टायट द मॅटर इन द सुप्रीम कोर्ट आनी फिनीश इट वन्स फॉर ऑल. कितें जाता तें जावं न्ही. मी मुद्दा सांगला तो सारको मेजॉरिटी MP मेजॉरिटी